येवकार श्री कार्यामळा मारवाग तसेच पुरुष मारू संगमेश्वर झरीदेव आमचे होली क्रॉस चॅपल आणि या वाठाराचे सगळे राखणदार सगळ्यांक पायकदेव सगळ्यांक पयली नमन करून आयच्या या आमचे एक विक्ट्री सेलिब्रेशन म्हणपाक शकता जावं गेट टुगेदर म्हणपाक शकता तेका तुमचे हांव सगळ्यांचे स्वागत करता आमच्या मिराबागच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन तुमचे आमच्या ह्या मिराबाग वाठारांत सगळ्यांचे वेलकम आसा। तुम्ही जाणा आमी ह्या प्रोटेस्टाची जी सुरवात जी आसा ती ह्याच माचे वयल्यान केल्ली आणि आमच्या कार्यामळा मारवाक नमन करून आमी ह्या प्रोटेस्टाची सुरवात केल्ली आणि हो आमचो गांव आमची न्हंय आणि आमचे हे गोंय राखपा खातीर आमी समेस्त गोंयच्या लोकांक ह्या माचे वयल्यान उलो मारलेलो आणि आमच्या उल्याक ह्या सगळ्या गोंयभरच्या लोकांनी आमकां इतलो सपोर्ट केलो आमची उर्बा वाडयली आणि त्या सगळ्यांच्या सपोर्टाक लागून आयज खंय तरी ह्या मिराबागचो लोकांचो जावं सांगे केपें आणि कुर्चड्या मतदारसंघाच्या लोकांचो आयज विजय जाल्लो आसा आणि हे क्रेडिट हे सगळे वयता ते सगळ्या गोंयभरच्या लोकांक ज्या लोकांनी आमकां हांगा प्रत्यक्षान येवन सपोर्ट केलो जे लोक आमकां हांगा पावना तेणी जावं सोशल मिडियाचेर आमकां सपोर्ट केलो जावं कांय लोकांनी आमकां ब्लेसिंग्स दिवन आशिर्वाद दिवन आमकां सपोर्ट केलो हांव तेंचे सगळ्याचे आमच्या मिराबागच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन आनी ह्या तिनूय मतदारसंघाच्या वतीन हांव तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता। तुमचे आभार मानपाक आमच्या कडेन शब्द ना पूण तुम्ही जी एकवट जो दाखयलो आणि ह्या एकवटाच्या बळारच आमी हे आयचे जो आमचो हो प्रोटेस्ट आसा हो सक्सेसफूल करपाक पावले आणि आमी आमचें गोंय राखपाक पावले। आयज तुम्ही जाणात आमी 49 दीस हो संघर्ष केलो आणि हो संघर्ष मुखार व्हरता आसतना आमकां खूबशे गजालींक फेस करचे पडले खूबश्यो गजाल्यो टॅकल करच्यो पडल्यो आणि हो प्रोटेस्ट आमकां सस्टेन करचो पडलो कारण जेन्ना प्रोटेस्ट जेन्ना एक मुखार व्हरता तेन्ना एकवट सदांच गरजेचो आसता आणि जे लोकांक हो एकवट नाका आसता तो हो एकवट फोडपाचोय बीन प्रयत्न करतात। आमच्याय हांगा तशे खुबश्यो गजाल्यो घडल्यो पूण हांव खरेंच आमच्या ह्या कार्यामळा मारवान आमचेर इतलो आशिर्वाद दवरलो आणि हो गांव जो एकदां जो बांदून दवरलेलो तो आयज 49 दीस आणि आयज पर्यंत हो गांव असोच ह्या देवान आमकां बांदून दवरलेलो आणि तेज्याच खातीर जे लोक आमचे हो प्रोटेस्ट सोंपोवपाक येयल्ले जे लोक हांगा ह्या गांवांत फूट घालपाक येयल्ले तांकां ह्या देवानूच म्हाका दिसता ही बरी बुद्धी दिल्ली आसा। हांव खरेंच जे मिराबागचे जे लोक आसात जे मिराबागचे गांवचे जो तुम्ही एकवट जो दाखयलो जे महिला खास करून जे बुजुर्ग जे स्वताचे जिवाची पर्वा न करता ह्या माटवान ह्या वतान आणि जे कडेन आमी मुखार आमचे पावल मारले जे कडेन आमी प्रोटेस्ट केले थंय त्यांचो सगळ्यांचो सपोर्ट आमकां मेळ्ळो। आमी इतली मशाल यात्रा केली आमी असो अरेंजमेंट केल्लो की जी आमी चिंतलेले की आमची कांय बायलांक जावची ना चलपाक कांय जाणट्यांक जावची ना जावं तांकां गाडयेन बसपाक पूण ते दीस अशें जालें की जे आमी पुरुष मारू देवळा कडेन जी रॅली स्टार्ट केल्ली ती एक सुद्दां कोणेच म्हणना की आपले पांय दुखले कांय ना पूण ती एक उर्बा आमकां ह्या देवान पुरुष मारून दिली आणि आमकां ही जी लढो जो आमी जो अन्याया विरोध आमी लढपाक जो सुरवात केल्लो तांकां आमकां एक शक्ती दिली। हांव
जे आमी हे कॉन्ट्रिब्युशन केलें, जो आमी आवाज ह्या गांवांत आमी जावं मिराबागान जो आमी आवाज करतालो, एक हो मिराबाग हो गांव म्हणटा तो गोंयचो एक कोनशाक खंय तरी आसा, थंय आमी खूब बोवाळ केलो. पूण तो बोवाळ जर आयज गोंयभर जर पावलो आनी गोंयभर जर पावोन ह्या सरकारा फुड्यान पावलो जाल्यार तेजे फक्त श्रेय वयता ते हे जे आमच्या मुखार बसल्या मिडिया तेंकां. आयज हो आमचो प्रोटेस्टाचो जो 50% आमी म्हणपाक शकता 50% क्रेडीट हांव मिराबाग वासियाच्या वतीन हे तुमकां सगळ्यांक मिडियाक दिवपाक सोदतां. कारण तुमी आमचो जो आवाज आसा तो ठामपणी तुमी आयज गोंयभर लोकांक पावयलो. हो आवाज आमचो सरकारा मेरेन पावयलो आनी आमकां इतलो तुमी आयज पर्यंत सपोर्ट दिलो. आमी तुमचे केन्नाच उपकार आमी तुमचे फेडपाक शकपाना. तुमी अशेच मुखार आमचे गोंयचे आवाज मुखार पावयत रावात. आमचो हो डेमोक्रेसीचो जो 4th पिलर आमी म्हणटा तो असोच स्ट्रॉंग करात. तुमचो आमकां सगळ्यांक एक अभिमान आसा की आमच्या कडेन असले पत्रकार आसात जे आयज पर्यंत गोंय जर केन्नाय जर सोंपतले जाल्यार गोंयच्या तुमी ठामपणे त्या लोकांच्या फाटल्यान रावतले. तुमचे आमी ह्या मिराबाग वासियाच्या वतीन तुमचे आमी केन्नाच उपकार आमी तुमचे फेडपाक शकपाना. तुमचे चडान चड तुमचे देव बरें करूं सगळ्यांचे. तशेंच जे सोशल एक्टिविस्ट जे गोंयभरच्यान सगळ्या कानाकोपऱ्याच्यान जे आमकां हांगा येवन जे आमकां मिराबागान प्रत्यक्ष तुमी भेट दिली, आमचे इश्यू तुमी मांडले लोकां पर्यंत, तुमी प्रत्यक्षान तुमी पणजे रावन बायट दिल्यो. पयर जे दीस आमी आझाद मैदानार जेन्ना आमी वचपाचो प्लॅन केल्लो, जेन्ना आमी गोंयच्या लोकांक उलो मारलो तेन्ना आमकां पुलिसांनी हांगा हाडून दवरले. ते दीस कितलेशेच एक्टिविस्ट तुमी जेन्ना कलम लायले ते आसतना सुद्धा तुमी आमच्या खातीर थंय आझाद मैदानार पावले. स्वताची पर्वा ना करता आसतना तुमचे आमी उपकार केन्नाच विसरपाक शकपाना. तुमी सदांच अशेच गोंय राखपा खातीर सदांच अशे एकवटान मुखार सरचे आनी तुमकां ह्या सगळे आमचे राखणदार आमचे जे देव आसात तेणी तुमचेर सगळ्यांचेर असोच आशिर्वाद घालूं, तुमकां बरी शक्ती दिवं आमचे गोंय राखपा खातीर. तुमकांय बीन आमी मिराबागच्या लोकां वतीन तुमचेय बीन आमी उपकारी आसात. तुमचेय आमी उपकार केन्नाच फेडपाक शकचे ना. अशेंच तुमी एकवटान रावात. आयच्या ह्या आमच्या एक बारीकसो हो मोठो आमी प्रोग्राम न्हू, एक विक्ट्री सेलिब्रेशन सुद्दां म्हणलें जाल्यार ही विक्ट्री गोंयभरच्या लोकांची आसा. आयज आमकां हांगा कोणाक पर्सनल गेन कोणाचोच नासलेलो, कोणाक पर्सनल बेनिफीट ना. हेचे पयलीं नासलेले आनी हेच्या मुखार आयज बंधारो कॅन्सल जालो म्हणून सुद्दां पर्सनल बेनिफीट कोणाक मेळचे ना. हे जर आसलेले ते सोशल कॉज, हेजो बेनिफीट आसा आख्ख्या सगळ्या ह्या वाठाराच्या लोकांक खातीर आनी ह्या समेस्त जे गोंयकारा खातीर. आयज आमी एकूच केलें, आयज आमी आमचे गोंयकाराचे उदक गोंयकारा खातीर आनी आमच्या फुडले पिळगे खातीर राखून दवरले. आमी आमचो गांव आमच्या फुडले पिळगे खातीर राखून दवरले. आमी आमचे गोंय फुडल्या पिळगे खातीर राखून दवरले. आनी आमकां एज प्रोटेस्टर म्हणून जे आमचे भाग आसा आमकां एक अभिमान आसा की आमी हो लढो जो हातीन घेतलेलो तो आमी शांतपणे सगळे डेमोक्रेटीक जे आमचे रुल्स आसात हे सगळे पाळून कोणाकय त्रास न करता आमी एक शांतपणे हो 49 दिसाचो हो लढो आयज कंप्लीट जाल्लो आसा आमचो. आनी आमकां ही जैत मेळ्ळी आसा. कारण इतलेंच की आयज गोंयभरच्या लोकांनी फक्त आमकां अप्रिशिएट केलें. कित्याक आयज आमचो जो प्रोटेस्ट चालू जाल्लो तो आमी एक शांतपणान केल्लो. आमी आयज एक सुद्दां खंयचेच जे आमचे नागरीक आसा गोंयचे कोणाक त्रास करूं ना. आमी खंय ऑफिसान वचून अंधाधुंदी करूं ना. आमी खंय तोडफोड करूं ना. आमी खंय लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन हाडपाचो हें करूं ना. कित्याक आमची एकूच हें आसलेलें की आमकां हो बंधारो नाका. हांगा कसलेच पॉलिटिक्स जावना. आमी हांगा पॉलिटिक्स येवपाकय दिवना. आनी आमकां सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींनी जावं ओपोजिशन जावं रुलिंगांनी कांय रुलिंगाचे सुद्दां हांगा येवन आमकां सपोर्ट केलो. हांव तेंचेय बीन धन्यवाद म्हणटा. कित्याक असले हेका जेन्ना जो ओपोजिशन जावं पार्टी आसता तेंचेय बीन कर्तव्य आसता. जेन्ना जेन्ना लोकांचेर अन्याय जाता तेन्ना तुमी त्या लोकां फाटल्यान रावपाक जाय. आनी
आमच्या गोंयच्या तरी ऑपोजिशन पार्टीनी आयज दाखोवन दिल्ले आसा जे जे कडेन अन्याय जातलो तेन्ना आमी तेंच्या फाटल्यान रावतले. हांव तेंचेय बीन मिराबाग वासियाच्या वतीन सगळे ज्यो पॉलिटिकल ज्यो पार्ट्यो आसात जेणी आमकां हांगा येवन मदत केली, जावं आमच्या ह्या 49 दिसाच्या लढ्याक तुमी ठामपणे आमच्या फाटल्यान रावले, कांय पॉलिटिकल लिडर आमच्या वांगडा अरेस्टूय जाले. सो हांव सगळ्यांचे एकठांय हांव मिराबाग वासियाच्या वतीन तुमचेय धन्यवाद म्हणटा की तुमी अशेंच गोंयच्या खातीर झगडत रावात, बरे कामा खातीर झगडत रावात आनी बरे बरे प्रोजेक्ट आसात जाल्यारच ते गोंयकारांच्या मुखार हाडात. फुडें वयता आसतना चड टायम घेना, आमी आयज हो बारीकसो हो प्रोग्राम फक्त आमी तुमकां थँक्स म्हणपाक, तुमचे आभार मानपाक खातीर हो स्पेशली हो प्रोग्राम घडयला. जे आमचे मिडिया आसतले आनी आमचे जे सोशल एक्टिविस्ट जेणी आमकां इतलो दीस आमचो साथ दिलो, आमचो आवाज पावयलो, तुमचे धन्यवाद आठोवपा खातीर हो आमी आयज बारीकसो एक प्रोग्राम दवरलेलो आसा. पयले सुवातेर सगळ्यांत जो मोठो वांटो ह्या प्रोटेस्टाक जो लाभला तांकां हांव पयलीं सगळ्यांक माचयेर आपयतां. आनी ते म्हणल्यार आमची जी मिडिया, आमचे मिडियाच्या वतीन आमचे समीर भाट, गौरी सतरकर, उदय देईकर, क्रिस्तानंद पेडणेकर, श्याम नायक, मान्युअल वाज, चेतना नायक, मनोदय नायक, संदीप मापारी, प्रितेश नायक, संतोष नायक, अक्षय सावड्डेकर, नंदकुमार नायक, तुम्ही सगळ्यांनी मातशे माचेर येवचे. प्रितेश समीर मनोदय म्हणला की आमकां एकूच तो मनोदय. समीर सर, समीर सर, सगळे जे मिडिया खरेंच खास करून हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करता. खास करून आमचे जे हे मिडिया समीर सर जे पणजेच्यान हांगा येतात, तशेंच मान्युअल, चेतना, ती डेली बाकीचे जे आसात हे आमचे गांवचे पत्रकार आसात. ही स्पेशली तीग जाण जे आसात ती स्पेशली पणजेच्यान डेली हांगा ट्रॅव्हल करताली, आमचो जो हे कवर करताली आनी ठामपणे दाखयताले. तशेंच आमचे हे गांवचे जे पत्रकार आसात तेणी आमकां सगळ्यांनी खूब भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा, आमचो आवाज पावयल्लो आसा. हे 50% क्रेडीट ही जी आयज तुमी वयर पळयतात हेंच्या खातीर हे आयज आमकां मेळ्ळें आसा. तेंचे सगळ्यांचे चडांत चड धन्यवाद म्हणटा. हांव मागता सॉरी प्रितानंद नायक, सॉरी चुकून हांवें प्रितेश म्हणलें. हांव मागता आमचो गांवचो नागरीक अशोक नायक हेजे लागीं की तेणे आमचे जे सगळे मिडिया आसा तांकां फुलां दिवन तेंचो सन्मान करचो. हे बारीकशे तुमचो आमचो मोग तुमच्या कडेन पावोवपा खातीर आमी मोठो कांय सन्मान करनात, पूण एक बारीकसो एक फुलाच्यान आमचो जो गांवचो मोग आनी आमचो जो रिस्पेक्ट तुमच्या खातीर आसा हो तुमच्या कडेन आमी पावयतात. सगळे जे रिपोर्टर्स खरेंच तुमी आयज दाखोवन दिल्ले आसा आमचो जो डेमोक्रेसीचो 4th पिलर जो आसा तो आजुनूय स्ट्रॉंग आसा आनी तुमी असोच हो राखून दवरतले आनी हेज्याहून स्ट्रॉंग करतले. तुमचे सगळ्यांचे हांव मिराबाग वासियाच्या वतीन चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. संकेत त्यांचे एक 2 उतर उरपाचे म्हणा आता आम्ही हाडलं कांतय संतुष्ट उरला एक संतुष्ट हांव मागता की आमचे प्रेस भाव जे आसात तेणी आपले जे विचार
आणि तुम्ही इतले दीस जे एक्सपिरियन्स केले तेजे बद्दल 2 शब्द करचे लोकां मुखार मांडचे हांव मागता मनोजय सरा कडेन की तुमी सुरवात करची. सर्वप्रथम आमच्या आजाक नमन करता. धरणा आंदोलनात बसलेले सगळे मिराबागचे, सावर्डे, कुडचडेचे, सांग्याचे सगळे ग्रामस्थ, प्रसिद्धी दिवपा खातीर म्हजे सगळे जमिल्ले हांगा पत्रकार भाव, गोंयभरांतले एक्टिविस्ट, तुमकां सगळ्यांक वैयक्तीकरित्या म्हजो सॅल्यूट. कारण लढो जर यशस्वी जातलो जायत तर सगळे एकठांय येवपा जायत. एकटो कोण आझाद मैदानाचेर बसून लढो दिलो म्हणटा लढो जावंक शकनात, ताका साथ जाय पडटात. असंख्य लोकांची साथ मेळटा जाय ते संघटन उबे जातात आनी संघटनेच्या आदाराचेर जय मेळटात हें प्रूव जाल्लें आसा. एक दिसान कोणाक जय मेळनात, सातत्यान आंदोलनां करची पडटात आनी जनतेचो ताका सहकार्य लाभचें पडटा, पाठबळ मेळचें पडटात. आनी सगळ्यांनी हातांत हात घेवन काम केल्या नंतर ताका यश मेळटा. तें यश 49व्या दिसाक ह्या मिराबागच्या जनतेक मेळिल्लें आसा. आमकां सातत्यान प्रश्न पडटालो मिराबाग बंधारो जालो जाल्यार आमच्या संगमेश्वराक पूर्ण जलसमाधी मेळटली, हो भंय आसलो. सरकारी अधिकारी म्हणटाले मिराबागार बंधारो जाय जाल्यार संगमेश्वराक जलसमाधी मेळची नात, पण भरतीच्या टायमार ताका जलसमाधी मेळटात, पण बंधारो बांदलो जाय जाल्यार कायम जलसमाधी मेळटली. ह्या ग्रामीण भागातले जनतेचो विचार अधिकाऱ्यांक कळनासलो. त्या खातीर उठाव करचो पडलो. तो उठावांतल्यान ताका प्रूव जालें आनी ताणें हार मानली. ताजे नंतर हो जय सगळ्याच्या पदरान पडलेलो आसा. आनी जय मेळोवपा खातीर जे जे लोकांचे सहकार्य लागतात सगळ्यांक हांव म्हजे वैयक्तीकरित्या धन्यवाद म्हणटात. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. मुखार हांव मागता आमचे धडाडीचे रिपोर्टर उदय देईकर यांच्या लागीं की तेणें 2 शब्द लोकां मुखार मांडचे. हांव पयलीं सुवातेर कार्यामळ देवाक नमन करता. ज्या निसर्गाच्या सानिध्यात जुवारी न्हंय व्हांवता आनी त्या हितून मिराबाग गांव वचलेलो आसा, हो पुर्वाचेचो गांव. आमी एक मुद्दा म्हणटा आयज जर खरें खेचून हाडला आपलो जय जाल्यार मिराबागच्या लोकांनी हाडलो आसा. तेजे खातीर मिराबागच्या लोकांक पयलीं ताळी जावपाक जाय स्वताक. हे जे ब्रिगेड जे आसा ते सदांच लोकांच्या हेका न्याय विरोध आवाज करता. जशे NGO पळयता, प्रत्येक गांवांत वयता, प्रत्येक गांवाक आवाज घेता आनी प्रत्येक गांवाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करता. तशेंच जे रिपोर्टर आसा ते आपलें काम आपले परेन करता. जेंकां न्याय दिवपाक जाय थंय न्याय दिवपाचो प्रयत्न करता. आनीक ही सगळी टीम जी आसा हेंच्यान बरे पैकी काम केल्लें आसा. आमी माणकोली गोंय जे आसा मुद्दम पणकेच्या येताले आमी पळयताले. आमी जर हांगा येयल्ले तेन्ना ती हांगा सदां हजर आसतालीं. अशें जेन्ना आपुलकेन जेन्ना आपूण जेन्ना दुसऱ्या खातीर काम करता तेन्ना गांवचो खंय तरी विकास जाता. आनी गांव वाचून घेवपा खातीर आमी मुखार लिडर भरले आसा. अशें लिडर आमकां हितून भितर पावसकर सगळ्यांनी नांव जर घेत जाल्यार वायट दिसता सगळ्यांक. हांगा NGO तशेंच बाकीचे सगळे जे पॉलिटिशियन आसा तेणें सगळ्यांक साथ दिलो. म्हणून आयज हो जय जो आसा तो मिराबागच्या पदराक पडलो आसा. आनी मिराबाग ज्या पद्दतीन वाचयला तशेंच संपूर्ण गोंयाक जेन्ना अशें अन्याय जाता तेन्ना पत्रकाराची भुमिका जी आसा ती पत्रकाराची भुमिका जर अशी तरेन जर बजावली जाल्यार ते गांव वाचतले. आयज कोणाक रस्त्यार येवपाक पडपाना. आनी सरकार ज्या ज्या प्रकल्पांक बॅकफुटार वयता हेजे वयल्यान कळटा की सरकाराले 2027 किती हालत जातली आनी सरकार खंयचे हेजे उरतलो. कारण एकवट जर आसलो सगळें जाता, एकवट जर आसलो सगळे रिपोर्टर अशें एक जाता आनी रिपोर्टर जर एक जाले जाल्यार खंय कितें जावपाक शकता. थँक्यू. देव बरें करूं. हांव मागता आमचे माणकुले गोवा मान्युअल वाज हेच्या लागीं की तेणें खास करून आपले 2 मनोगत आमच्या लोकां मुखार. जेन्ना चिमला विक्ट्री जाली तेन्नाय हांवें म्हणलेलें ती विक्ट्री म्हणटा पळय ती बायलांची. आनी म्हाका खास करून ह्या मिराबागच्या बायलांक नमन करपाचें. हांव पयलोच येयलेलो पळय तेन्ना अश्विनी नायक तिका म्हणलें मातशें उलय. ती मातशी घाबरली पयलीं उलोवपाक. मागीर ती उलोवपाक लागली. मागीर विशूमाला ती तेचे धाकटी धाकटी 2-2 लायनीची सोंगां ती हायलायट जाली. आनी मागीर उपरांत एक एक बायल फुडें सरत येयली. म्हणजे हांवें पळयलां जे चिमलान बायलांनी दाखयलेलें तें मिराबागच्या बायलांनी दाखयलें. आनी हें जैत म्हाका दिसता तें तुमकां लागून हें हांव हें आहा पळय यश आहा पळय तें हें तुमकां लागून. आनी जेन्ना आमी ही नारी शक्ती म्हणटाले तेणी म्हणलेलें
जेन्ना हांव पयलोच येयलोलो पळय तेन्ना तेणी म्हणलेलें की आमी चिंबोलकाराच्याहून चड करून दाखयतले म्हणून. तेन्ना 4 भगत सिंग येयले भायर. 4 भगत सिंग येयले तेन्ना हांवें म्हणलें चिंबला हांवें पयलें हिंगा एसेंब्लीन वचोन धाडस दाखोवप आनी थिंगा पोस्टर दाखोवप आनी म्हाका दिसता हे 4 भगत सिंगांक म्हाजो नमन. पयलो म्हणा जाल्यार वांटो वयता तो बायलांक, दुसरो वांटो वयता ह्या 4 भगत सिंगांक. आमी रिपोर्टर जावन आमी आमचें कामूच आसता जें हायलायट करपाक, कितें इशू आहा ते हायलायट करपाक. आनी तुमी म्हणटाले कितें इतल्या पयसान येवपाक म्हाका जाल्यार चेतनाक म्हणटालो हांव, चेतना या गो तितल्या पयस आमी इतल्या पयसान येताले कित्याक लागून? तुमकां लागून. कित्याक तुमचो पळय तो हें आसलेलो, तुमचें धाडस आसलेलें की आमी सरकाराच्या विरोधान आमी रावतलीं, आमी ठामपणे रावतलीं आनी कशींच आमी उठची ना म्हणून. जेन्ना तुमकां सांगलें एक पावट तेणी सीएमान वचोन आनी सीएमान आश्वासन दिलें तुमकां लेखी दिना पूण आपूण तोंडी दिता म्हणून, तेन्ना तुमी थिंगासर वचोन बसले. तेन्ना म्हाका बरें गर्व दिसलें कित्याक लागून तुमी बळी पडोंक ना. तर म्हाका दिसता हें तुमचें धैर्य आहा पळय हेका तुमकां जैत मेळ्ळें इतलेंच म्हणून सांगता. आनी आतां आनीक एक पलसकट्या तुमी आयकलांच, तुमच्याच मतदारसंघान तें पडटा. म्हाका दिसता चिंबोल जावन हांगासर मिराबाग आतां पलसकट्यार तुमी म्हाका दिसता फुडाकार घेवचो पडटलो आनी तुमी तांकां सपोर्ट दिवचो पडटलो. आनी हांव सदमतां हे मिराबागकार तशें चिंबोलकार तिंगा सपोर्ट करतले आनी तांकांय जैत मेळोवपाक तुमी सहभाग करतले म्हणून इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. हांव मागता आमचे आनी एक ज्येश्ठ पत्रकार नंदकुमार नायक हांचे लागीं की तेणे आपले विचार म्हणचे. सगळ्यांक उपस्थिताक मनाक आजासान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या जाग्याच्या आमच्या देवाक आनी इतर वाठाराचे जे इतले देव आसात आनी ह्या देवान आयज मिराबाग गांवाची जी जीत करून दाखयल्या आनी सरकाराक आमी बळी म्हणजे पडली नात हें तेणी दाखोवन दिलें, त्या बद्दल हांव तेंचें मनाक आजासान परत कितें म्हणजे मनाक आजासान देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी गोश्ट कितें करता आसतना आमकां कोणाचो तरी बरो सपोर्ट जर मेळ्ळो जायत जाल्यार तें आनी बरें जाता. पूण अशी थोडकीच नांव घेवपाचीं आसात. तितूंत भितर एक आमचे दीपक भाई, मागीर आमचो दोतोर, मागीर आमचे CA, अशीं खूब नांवां आसात. ती म्हणलें जाल्यार मागीर खंय चुकली जाल्यार मागीर म्हणटाले हेणें आमचें नांव कित्याक घेतलें ना. तेन्ना जेणे पळय हेणे कोणी हांगा सहभाग दिला आनी आमच्या मिराबाग वाठाराक हो जो कितें बंदारा जावं कितें जें हें अरिश्ट येतालें तें कायमच्यान काबार करून उडयलें. त्या बद्दल हांव तांकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी चड वेळ घेना कारण कित्याक दनपारच्यान येयल्लें आसा, एकाच्यान येयल्लें आसा. तेन्ना असोच सपोर्ट तुमचो म्हणजे तुमचो आमकां दियात आनी आमचो सपोर्ट तुमकां आमी दितले हें ह्या व्यासपीठा वयल्यान आमी जाहीर करता. पत्रकार ह्या नात्यान आमी सदांच तुमचे बरोबर आसतले जेन्ना तुमी आमकां उलो मारतले तेन्ना. आनी चड आनी चड बरें करूं म्हणटा. 2 उतरूं दिलो बद्दल आनी हो येदो व्हडलो मान भोवमान तुमी आमकां दिलो त्या बद्दल हांव तुमचे मनाक आजाच्यान आभारी आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं सर. देव बरें करूं. आमी एक्चुअली हे पयलीं तुमकां पत्रकारांक हें केलां की तेंचे जे सोशल एक्टिविस्ट सोशल वर्कर आसा की आतां तांकांय बीन आमी मान दितले. कारण कित्याक मेन जर तेंचो सुद्दां आवाज जर पयलीं कोणें पावयला जाल्यार तुमी. कित्याक जितले लोक हांगा येवन जेणी आमचे हे मांडले आपले विचार जेणे मांडले आमकां जो सपोर्ट तेणी जाहीर केलो जर तो जर खंय गोंयभर जर पावोवपाचो कोणें हें केला तर तुमकां हें आसा तुमचे थ्रू तो पावल्लो आसा म्हणून तुमकां पयलो मान दिल्लो आसा. हांव आयज हांगच्या मदीं आनी एक 2 रिपोर्टर पावना ते भायर पावले. एक संतुश्ट नायक तरुण भारत जो स्टार्ट फ्रॉम आयज पर्यंत जो आमच्या वांगडा आमकां सपोर्ट केला. तसोच अक्षय सावड्डेकर तो आयल्लो पूण तो आतां भायर सरला. सो हांव तेंचेय बीन आमच्या मिराबाग वासिया वतीन तेंचेय बी धन्यवाद म्हणटा. आनी जर चुकोन खंयचे पत्रकार उरले जे खुबशे पत्रकार जे पणजेच्यान हांगा आमकां सपोर्टाचो बी येताले ते आयज पावना. हांव मिडियाच्या मार्फतान हांव तेंचे सगळी मिडिया प्रिंट मिडिया सोशल मिडिया जावं डिजिटल मिडिया हांचे सगळ्यांचे हांव मिराबाग वासियाच्या वतीन हांव तुमचे परत एकदां धन्यवाद करता.
हांव मागता तुम्ही सगळ्यांनी आपली बसका घेवची